काँग्रेसीचो फुडारी संजय बर्डे हांच्यांनी आयतारा कामावेल्यान काडून उडयल्ली 7 बालवाडी कामगार जी उपोशणाक बसल्यात तांची भेट घेतली। राजकीय सुडा खातीर त्या बायलांक त्रास करूं नाका, त्या बायलांक न्याय दिवन तांचें काम करचें, तांचो प्रश्न सोडोवचो। भुरगीं आनी बायलां विकास मंत्री विश्वजीत राणे हांच्यांनी लक्ष घालचें म्हण मागणी संजय बर्डेन केल्या। RDX Goa bureau report. आमी आमच्या हक्काची लढाई शांतीपूर्वक हांगा बसलेली आसा आनी अशा टायमार सरकार आमकां न्याय दिना जाल्यार आमी कितें म्हणून सांगप सरकाराक आनी जनतेक कितें सांगप? तुमी आमची जी पिढी आसा ती कितें शिकतली हेज्या उपरांत? आयज जर सरकार जर न्याय दिवपाक जाय असो त्रास करपाक लागलो कितें शिकतले? हांगाले प्रश्न तूं दिल्ली व्हरून मांडटाय म्हणटा तूं। हांगाले प्रश्न जर ही भयणी आमची हांगा बसलेली आसा, हांगा तांकां सादे जॉब जर तांकां काही कारणास्तव ताका काडला म्हणटा आनी तो फिक्स करिना, हेतून मातशें तूं लक्ष घाल, तेंचे तुका ब्लेसिंग आसतलें। ते फावटी विश्वजीत राणे ही दादागिरी करूं नाका तुवें। आमी आयज पुर्तुगीज राजवटीन ना, आमी डेमोक्रेसीन आसा। आमी जे डेमोक्रेसी भारत देशान प्रत्येक मनशाक आयज हें दिल्लेलें आहा, फ्रिडम ऑफ स्पीच दिल्लो आसा आनी तुका फ्रिडम ऑफ स्पीच दिल्लो आसा आनी तुका गोंयचे जनतेन निवडून दिल्लो आसा। आनी आयज तुजें बाल कल्याण खातें जें आसा न्हू, तूं कोणाचें कल्याण करता? तांकां आपय, कदाचित चूक जाल्या आसतली त्यो तुजे भयणी, सपोज तुजी जे मिसेस जर टिचर जर आसली आनी ती जर अशी येवन बसलेली आनी तूं वचोन सीएमाक सांगचो नासलो बाबा तेंचें कितें आहा तें आमी चुकता, आमी मनशां चुकता, मनीस हो आयुश्यान कोण ना कितें चुकता, हितूनसून कोणाचो राग तूं कोणाचेर काडूं नाका। खंयचे पार्टीक जर कोणी काम केलें, आज काँग्रेसीन आयज कितलीं वर्सां सत्ता चलयली म्हूण तुमी आज राग काडटा? राग मनशाचेर काडूं नाका, ही मनशांच तुमकां मतां मारता। हे जे आयज जे आमी म्हणटात तुमी प्रत्येक मनशाक कामाक लावंक जाय, कितें लावपाक जाय, पूण कोणाचें काम करपाक रावला तुमी? तुमच्या तुमी आयज कोट्यांनी कोट्यांनी पयशे मोडटा। आतां हेंकां बाबड्यांक ही जी आसा न्हू, तुमी कितें म्हणटात भारत देशान आयज म्हणटा अशी बाल ही अंगणवाडी खूब आसा, गोंयानूय आसा। अंगणवाडीची परिस्थिती कितें जालेली आसा न्हू, ती स्मृती इराणी ते उलोवन गेलेली आसा, आमी 60 अंगणवाडी नवी बांदतले म्हणून आसा, ती सारकी करात। आनी हे बायलां आतां ही जी आहा न्ही, तेंची घरा कडेन तेंची भुरगीं वाट पळयता, तेंची मिस्टर वाट पळयता, तेंची आई वाट पळयता, कोणाची जाणटी आसतली ती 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 घरा कडेन टेंशन आसतली कितें करतात काय म्हणून। काल ती कोण एकटी टिचरी 2 जाण सिरियस जाली आनी तांकां हॉस्पिटलान घातले, परत तांकां हॉस्पिटलान हे हॉस्पिटलचे हेल्थ खातें हे दिल्लेलें आहा, ते बाल कल्याण दिल्लेलें आसा आनी ती बाबडी हांगा बसलेली, हांगा जर सीक पडली जाल्यार हेल्थ डिपार्टमेंट तुजे कडेन आसा, तेतून तुमकां एडमीट करपाक तेका लागून तुका हें दिल्लेलें आसा। गोंयचे सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता, मातशें तूं स्वताहून लक्ष घाल आनी तांकां आपय, तांचो प्रश्न सॉल्व कर, बेगीतल्या बेगीन सॉल्व कर। परत तांकां हॉस्पिटलान ते पळोवंक बरें दिसना।